पळय आयज ट्रू टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तेजे चेअरमॅन आमचो सालिगांवचो आमदार बाब केदार नाईक आसा आनी तेज्या सपोर्टाचेर आयज खुबशीं कामां आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान घेतलेली आसा. आयज आमी लक्ष्मी नारायण देवस्थान जे आयज ब्युटिफिकेशनाचें काम घेतलेलें आसा ताका हॉल बांदून दिवपाचें, ताका तेजेर पेवर्स घालून दिवपाचें, लायटनींग करपाचें, आर्ट करपाचें सगळें काम आमी घेतलेलें आसा. तशेंच आतां एक नेक्स्ट स्टेप आमी कलावती टेम्पला कडेन जे आमची स्टेज आसा जे काम हातीन घेतलेलें आसा त्याच प्रमाणे आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन जे ब्लॅक स्पॉट आसलेले ते ब्युटिफाय करपाक लागून जशे बेंचीस घालून सो ते हातीन घेतलेले आसा टुरिजम डिपार्टमेंटा कडसून आनी हेज्या लागून केदाराची खुबशी मदत जाल्लेली आसा. मागीर 4 आर्म्स हे स्पॉट्स आमी सगळे कडेन आयडेंटिफाय केल्लेले आसा. थंयसर आमकां 4 आर्म्स आमचें काम चालू आसा सगळें घालपाचें न्यू 4 आर्म्स हेवूय आमकां ताणें प्रोवायड केल्लेले आसा. सो त्याच प्रमाणे मेन जो प्रोजेक्ट आसा जो विवींग गॅलरी जो बायणाचो आसा आनी तो ऑलमोस्ट लास्ट स्टेजीचेर पावलेलो आसा. तेजो एस्टिमेट सो जाल्लो आसा आनी आतां तो टेंडरिंगाक वयतलो. थोडीशी क्वारी आसा तेज्या लागून उरलेली आसा. सो तो एक विवींग गॅलरीचो हो एक प्रपोजल आसा जो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा. तसोच एक ग्लास गॅलरी जी आमची जॅपनीज गार्डनान आमी एक प्रपोजल घातलेलो आसा तेजो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटा कडेन दवरलेलो आसा. सो अशे दोन मेजर इश्यू आसा जे हांवें प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन टू टुरिजम दिलेले आसा. आनी दुसरो म्हणल्यार तो आख्खो बायणा बीच जो ब्युटिफिकेशनान थंयसर टॉयलेट आतां तुमी थोड्या दिसांनी थंय पळयतले ते टॉयलेट ऑलरेडी आमी घालपाचो सगळी तयारी जाल्लेली आसा. थंय टॉयलेट येतलो थंयसर. मागीर दोनूय सायडीक पेवर्स रस्तो तर जातात तो PWD कडसून आमी रस्तो करून घेतलेलो आसा. इतली वर्सां रस्तो पेंडींग आसलेलो ते कंप्लीट जाल्या उपरांत थंयसर दोनूय सायडीक पेवर्स येवन फूल ब्युटिफिकेशन जातलें. सो एक मॉडल एक एग्जाम्पल हांव सेटअप करपाक सोदता आनी एक बरे भाशेन. सो ताका लागून टायम लागला बट ते सगळे सक्सेसफूल जातले इतलें हांव जाणा. आनी केदार जो आमचो चेअरमॅन आसा तेज्या सपोर्टाचेर ही बाकीची कामां जी पेंडींग आसा टुरिजम डिपार्टमेंटाची ती सगळी कंप्लीट करून घेता. फर्स्ट टायम न्हू कंटिन्यूस गेली 5 वर्सां जाले आमी फ्री स्टॅम्पलिंग फ्रूट बेरिंग ट्री स्टॅम्पलिंग हे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळे लोकांच्या घराघरांनी पर्यंत पावयता. कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमी सगळे जाण जाणा एग्रीकल्चर म्हणटा ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ना. सो हांगा आमकां एकूच उपाय पडटा लोकां कडेन झाडां पावोवपाक आनी खंय तरी आमी लोकांक एनकरेज करता ही झाडां आख्ख्या ह्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन लावची म्हणून. सो अशे कितलेशे प्रोग्राम केल्लेले आसलेले आमी एक पेड माकेन आमी कितलीशीं झाडां आमी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीनी रोयलेली आसा. बट आयज जी झाडां आसा ती आमी स्पेशली आमची महिला वर्ग आपल्या घरान वचून आपल्या पोर्सन वचून सगळी फ्रूट बेरींग जशी आंब्याची झाडां, चिकवाची झाडां, काजवाची झाडां, लिंबूची झाडां, मागीर आमची तिखीची झाडां, नाल्लाची झाडां अशी डिफरंट झाडां ती आमी डिस्ट्रिब्यूट केलेली आसा. आनी सगळे आख्खे म्हणजे एक ना म्हणल्यार हजारांनी झाडां जी आमकां गव्हर्मेंटान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा तेज्या थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू ही झाडां आमकां सगळ्यांक लोकां कडेन पावोवपाचो आमी प्रयत्न केलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता आयज जे हिसपान सगळे लोकांनी हांगा जी हजेरी लायली एक व्हड संख्येन तेंचो एक रिस्पॉन्सूय आमकां बरो मेळ्ळो लोकांचो. तेज्या लागून हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका आनी तेंच्या गव्हर्मेंटाक धन्यवाद म्हणटा की एक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी लोकांच्या दारात ही झाडां पावोवपाचो एक चान्स मेळ्ळा. एवरी इयर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमी मुर्मुगांवान झाडां हाडटा आनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा. लोक बरे खुशयेन खातीर म्हणजे झाडांची जी एनवायरमेंट प्रेमी चड. सो आमी म्हणटात जेन्ना डेवलपमेंट वर्क येता तेन्ना झाडां कट जाता. बट एवरी इयर हांव पळयता की लोक आपूण म्हणून व्हरोन जे फर्स्ट इयर लोकांनी जी आंब्याची झाडां येयलेली आयज तांकां फ्रुट्स येयलेले आसा. म्हाका खूब जाणांनी फोटो दाखयले मॅडम तुमी जे फर्स्ट इयर वाडलेली तेंची झाडां हें जालां म्हणून. सो झाडां आमकां फक्त जाणां सगळीं जाणां फक्त फ्रुट्स आनी हे न्हू ऑक्सिजनूय दिता आमकां सावळूय दिता. सो झाडां एक आमी म्हणटा आवय भशेन म्हणटा जी आमची कॅरींग घेता. सो आयज एवरी इयर प्रमाणे आयजूय खुबसो प्रतिसाद मेळटा लोकांचो झाडां व्हरपाक येयलेले आसा. सो हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या CMाक डॉक्टर प्रमोद सावंता जी बरी इनिशिएटीव घेवन आमकां ही झाडां प्रोवायड केला म्हणून थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities.
Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.